आमकां कॉल आयिल्लें 9:02 मिनट्सान. ओके, इमिजिएटली ते उजो लागला म्हणून एका डेंटल क्लिनिकाक, आं FF3 Miras apartment हे बिल्डिंगेक कोलवा जंक्शनाचेर. सो इमिजिएटली आमी टर्न आवट केलो आनीक जेन्ना पावले तेन्ना स्मोक सगळे स्प्रेड भायल्यान स्प्रेड जाल्लो. इमिजिएटली आमी फायर फायटींग वयर वचून फायर फायटींग केलें भितर सावन फर्स्ट फ्लोराचेर आनी त्या वरदान सावन सगळें मेन रिसेप्शन थिंगा तेजो जो उजो स्टार्ट जाला. मेन क्लिनिकल ते इक्विपमेंट्स आहाय ती ते सायडीन आहाय आनी मेन रिसेप्शन जे भितर सरता थिंगाच तो उजो तेणी पळय तो पयलो म्हणल्यार ते ट्राय केली पालोवपाक, एक सायडीन पेटला तो एक्चुली तो चड जाल्लो एक्सटिंग्विशर घेवन तेणी ट्राय केली म्हणल्यार तेंचे लागीं जावंक ना. सो इमिजिएटली आमी येवन तो फर्स्ट फ्लोराचेर मुखा वयले उजो पालयलो आनी धुंवर वयले फ्लॅट वयर आनी सेकेंड फ्लोराचेर फ्लॅट आहा. सो तितून सगलो तो हिटेन भितर धुंवर भरला. ते फ्लॅट बंद आहा, ती कोण रावना हिंगा गोंयांत ना दिसता ती. सो इमिजिएटली तें आमी ओपन चॅक केलां, थिंगा सगलो स्मोक आहा, वेंटिलेशन ओपन केल्ले विंडोज आनी तो स्मोक भायर सरला म्हणजे क्लीन जाल्लें आहा आनी कांयच ना थिंगा वयर कांय उजो उजो कांय ना. सगळेच तेंचे उजो पेटोवन तें चड डॅमेज जाल्लें आहा. उजो कसो आतां कोण जाणा, चडसो इलेक्ट्रीक कित्याक हें बंद मारलेलें आनी ते रिसेप्शनाचे कंप्युटर आनी ते तशें चाललेले ते सायडीन तो वच पेटला. चड करून इलेक्ट्रीक शॉर्ट सर्कीट वो कितें जावन इलेक्ट्रीक हीट जावन तिका उजो पेटोवंक शकता, नाजाल्यार तें कोण भितर नासलेलो. तें ओपन करून जेन्ना पळयलो तेन्ना तांकां तो उजो पेटला म्हूण कळ्ळा. डॉक्टर लॉस 2, 3 वा 4 लाख देखून सांगूंक शकना कित्याक तेणी एस्टिमेट आतां 3 लाख जावपाक शकता, एस्टिमेट दिवंक ना कित्याक पयलीं तेगे हें डेकोरेशन ते फॅन्सी आहा तितलें सगळें लासून गेलां आनी कंप्युटरूय गेले, फॅनूय गेल्या, सायडी विंडोज ग्लासीस सगळे तुटून गेल्या, भितर हें आहलें पळय फॅन्सी कबर्ड्स बी आहलेले सगळे लासले.